1 Samuel chapter 10. सामुएलान तेलाची एक शिंसली घेतली आणि ती सावलूचे तकलेर ओतून ताचो उमाव घेतलो आणि म्हणलें, पळय, सर्वेस्परान तुका आपले इस्रायल पोरजेचो राजा कसो मागला. तूं सर्वेस्पराचे पोरजेचेर राजवटकी चलयतलोय आणि तिका भोंवतणच्या दुस्मानांच्या हातांतली निवारतलोय. सर्वेस्परान खरोच तुका आपले पोरजेचो राखणदार जावंक वेंचून काडला म्हूण तुजी खात्री जावंक ही तुका खुणा जातली. जेन्ना आयज तूं म्हाका सोडून हांगाच्यान वेतलोय तेन्ना जेलजाच्या बेंजामिनाचे शिमेर राकेलाचे समाधी लागसार तुका दोग मनीस मेळटले. ते तुका म्हणटले, जीं गाडवां तूं सोदूंक गेलोलो ती मेळ्ळीं. आतां तुज्या बापायक गाडवांची चिंता ना, पूण ताका तुजो हुस्को जाला. म्हज्या पुता खातीर हांव कितें करूं अशें तो विचारता. थंयच्यान फुडें वेताना ताबोराच्या मोळार तुका बेथेलांत देवाक बलिदान भेटोवंक वचपी तेग मनीस मेळटले. त्या तेगांतल्या एकल्या कडेन सुपुल्ल्या बोकड्यांचीं 3 पोरां आसतलीं, दुसऱ्या कडेन 3 उंडे आनी तिसऱ्या कडेन सोऱ्यान भरलोली चामड्याची एक बुल्ली. ते तुजी स्वागत करतले आनी तुका 2 उंडे दितले. ते तुवें घेवंक जाय तेन्ना तूं फिलिस्तेंवकारांनी आपलो झुजा मांडलोलो आसा थंय जिब्यान देवाच्या दोंगरार वेतले. शारांत भितर सोदतनाच तुमकां दोंगरायले वेदीचेर थावन आयिल्ल्या प्रवाद्यांचो एक पंगड मेळटलो. तांचेच कडेन विणे, किन्नोऱ्यो, घुमट, सितार असलीं दुसरीं वाजंत्रां आसतलीं. ते बाकीत करतले. अकस्मात सर्वेस्पराचो आत्मो तुजेर येतलो आनी तूं एक वेगळोच मनीस जावन तांचे बरोबर बाकीत करतलो. आनी हें घडटा तेन्ना संदी मेळटा ते प्रमाणें तूं कर. कित्याक देव तुज्या सांगाता आसा थंय हांव ताका भाजलोलें तशें शांतीचें बलिदानां भेटोवंक मेळटलों. फुडें कितें करचें तें हांव तुका सांगोपर्यंत थंय तूं 7 दीस राव. त्या मागीर तूं म्हजे फुडें गिलगालांत वेतलोय. साऊल परत येता. जेन्ना साऊल आपूण वेता म्हूण सामुएलाक सांगूंक परतलो तेन्ना सर्वेस्परान ताचें काळीज बदल्लें आनी जें कितें घडटलें म्हणून सामुएलान ताका सांगलोलें तितलेंय त्या दिसा घडून आयलें. साऊल आनी ताचो चाकर जिबेयांत पावलोले तेन्ना प्रवाद्यांचो एक पंगड तांकां थंय मेळ्ळो. अकस्मात देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी तो त्या प्रवाद्यां मदें मिसळ जावन तांचे बरोबर बाकीत करूंक लागलो. तो प्रवाद्यां बरोबर बाकीत करता तें पळोवन ताका पयलीं वळखतालो त्या लोकान एकामेकाक म्हणलें, त्या किशीच्या पुताक कितें जालां? साऊल एक प्रवादी जालो. थंयसरल्या एकल्यान जबाब दिवन म्हणलें, तांचो बापूय कोण? आनी ह्याच पासत ती एक म्हणणी निर्माण जाली. साऊल पर्यान एक प्रवादी जालो. साऊलून बाकीत संपयल्या उपरांत तो जिबेयांत गेलो. साऊलचे तिवान ताका आनी ताच्या चाकराक विचारलें, तुमी खंय आसल्यात? साऊलून जबाब दिलो, आमी गाडवांक सोदूंक गेल्ल्याव, पूण ती आमकां मेळ्ळो ना जातूच आमी सामुएलाक मेळूंक गेल्याव. आनी ताणें तुमकां कितें सांगलें? सामुएलाच्या तिवान विचारलें. मोनजाती मेळ्ळ्यो म्हूण ताणें आमकां सांगलें. साऊलून जबाब दिलो, पूण सामुएलान आपल्याक राजापणा संबंदी कितें सांगलां तें साऊलून आपल्या तिवाक सांगलें ना. देवान साऊलूक राजा केलो. सामुएलान एका धर्मीक मेळाव्याक म्हणून पोरजेक मिजपांत एकठायली आनी तांकां सांगलें, सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, हांवें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडली आनी इजिप्तकारांच्या तशें तुमचेर जुलूम चलयतल्या दुसऱ्या मनशांच्या चपक्यांतली वाटायली. हांव तुमचो देव जो सगळ्या तुमच्या आडखोलींतली आनी ओडचोडणींतली तुमकां वाटायता. पूण आयज तुमी म्हाका नाकारला आनी आपणाक एक राजा दी म्हणून तुमी मागतात.
बरें आसा तर तुमच्या कुल्ला पोरमणे आनी आंकड्या पोरमणे सर्वेस्परा देवा मुखार उबी रावात. सामुएलान सगळ्या कुल्लांक लागीं आपयलीं आनी बेंजामिनाच्या कुल्लाक विंचलें. तेन्ना सामुएलान बेंजामिनाच्या कुल्लाक तांच्या ghorannean पोरमणे फुडें हाडलें आनी मात्री ghoranneak वेंचून काडलें. आनी ह्या ghoranneantlea किशाच्या पुताक साऊलूक वेंचून काडलो. ते सगळे साऊलूक सोदूंक लागले पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. तेन्ना तांणी सर्वेस्पराक विचारलें, हो मनीस हांगा आयला? सर्वेस्परान जबाब दिलो, सामुएल सामाना मदें लिपलोलो आसा. ते धांवले आनी ताका थंयसरलो सोदून काडलो. तो लोकां मदें उबो रावलो तेन्ना तो थंय आसलेल्या सगळ्यां परस लांब आसलो. सामुएलान सगळे पोरचेक म्हणलें, हो आसा सर्वेस्परान विंचून काडलोलो मनीस. ताचे सारको आमचे मदें एकलोय ना. तेन्ना सगळ्या लोकांन बोबाट मारली आनी म्हणलें, लांब आवक तुका राजा सायबा. सामुएलान राजाचो अधिकार आनी ताच्या कर्तव्याक कितें ताची लोकांक समजणी दिली. आनी उपरांत तें सगळें एका पुस्तकार बरयलें आनी तें पुस्तक सर्वेस्परा मुखार पवित्र जाग्यार सुगूर दवरलें. उपरांत ताणें सगळ्या लोकांक आपआपल्या घरा धाडलीं. साऊलूय आपल्या घरा जिबियांत गेलो. कांय खोडेगांठ मनीस जांचीं काळजां सर्वेस्परान मोवाळायलीं ते ताचे बरोबर गेले. पूण थोडे बदमास लोक म्हणूंक लागले, तो आमकां कसो सोडयतलो? तांणी ताका किकोंत केलो आनी ताका तांणी कसलीच भेट दिली ना. पूण तो शांत रावलो. देवाचें उतर हें.